Okay. Friends, welcome back to my YouTube channel, Family Files. सो ह्याचे ते केस कापले आणि आता परत वयता खंय रे मार्केट सगळे चेंज केला आणि काय कळना. केस पळयात गेले वा हिरो दिसता मरे हांवें सामकेलो सामको. सो आता आमी हयांच्याले केस मारले आणि येवन बसले हांगा मार्केटान. टॉप्सची हांवें काल शॉपिंग केल्ली ती ऑल्टर करपा हाडले म्हाका फाल्यां घालपा एक. अयांशी बसता खंय आवय हिरो दिसता मरे अयांशे. गायज ही पळया इतली काडटा म्हाका फ्री दिली कोणे तरी वळखीचो कोण तरी बसलेलो मार्केटान. सो तो म्हणपा लागलो आयज गिरायक ना सो व्हर म्हणपा लागलो. सो गायज आमी पावली घरा आणि अयांच्यान कितें पळयलें आयज गणपासूर. हो खंयचो गणपासूर कितले पयले गणपासूर 2 सगळे कशे आशिल्ले कशे दिसताले. सो आमी गेले तेन्ना पावस नाशिल्लो आनी येतना मागीर आतां म्हणली येतना आमी फोटो काडटली मातशे व्हिडिओ काडटली पूण येतना पावस गडगड मागीर खंयत रावना आनी ते येयली आमी घरा. सो मजा सांगता तुमकां जेन्ना अयांच्या हांव डिफरंट सलूनान ट्राय करता. सो ह्या फावट हांव थंय कपडे शिवपाक म्हटल्यार ऑल्टर करपाक दिले आनी हांव गेलें अशें सोदतालें हांव सलून लागीं आसा काय म्हणून. मागीर कोण तरी सांगलें म्हाका थंय एक सलून आसा म्हणून. मागीर गेलीं आनी तुमकां पळयलां आसतलो व्हिडिओन. सो 5-6 चेअर्स आसा थंय आनी मशीन कितली आसा मशीन फक्त एक आसा ट्रिमराचें आनी तो आनी एकटो ऑलरेडी ते सायडीन बसलेलो आनी हे सायडीन अयांशाक बसयलो आनी ते ट्रिमर सो तो ट्रिमर यूज करी तर अयांशाक बसोवन दवरलो. मागीर आनी हांव चिंत्तालें आतां कितें करून सगळें ओल्ड फॅशन कशें पूण मारले बरें मारले केस. म्हाका तांकां ते सगळे जाणटेच आशिल्ले. म्हाका दिसलें आतां कशें मारतले काय ओल्ड फॅशन मारतले अशें सामकें भंय जाल्लो पूण बरें मारले केस. रे आयज कशें मारले केस हिरो दिसता मरे चड बेगीन. सो गायज आमी वयता आतां नरकासूर पळोवपाक आमच्या वाड्या वयलो नरकासूर पळोवपाक वयता आमी आतां. अयेश कोण रे कोण कोण हा गणपासूर. एलईडी पडटा पळय हात धरले एलईडी लाग. सो गायज हो आमगेल्या वाड्या वयल्या भुरग्यांनी केला काय बरं दिसता पळया नरकासूर. बाय बाय टेक केअर सी यू नेक्स्ट इयर. सो गायज देवती पळया कितली व्हडली लांबची लांब देवती आसा हांगा. नाका हांव देव नाका हांव रिस्क घेना कितें देवती नाका चल. सो गायज वयता आमी आतां एक नरकासूर पळयला आनी एक दाखयता तुमकां 2-3 आसा वाटेर आनी हांगा सगळो काळोख आनी देवती. अयांश गेलो गाडयेर हांव चलत वयता. कर चालू कर.
कोण यार कोण रे तो कोण आगोय ए विष्णू ना चल या चल कोण होत माझे सो गाईज फोन येईल आम्ही नरकासूर मावली घराकडे. The next day. अयांश अयांश उठा उठा दिवाळी आली मोती स्नानाची वेळ झाली. उठा उठा दिवाळी आली मोती स्नानाची वेळ झाली. उठ तेल काढूया अंग बस तेल काढता. हॅपी दिवाळी म्हण हॅपी दिवाळी म्हण. ओके दवडलो तित्ता लायले रे तुवें. सो आज दिवाळी स्पेशल आमगेर आयज आंबाड्याची चटणी उसळ चण्याची आनी रव्याचे लाडू राती मायन गेल्या इतले म्हाजे फेवरेट सांगू शकना हांव तुमकां. आनी ही मिठाई हे गोड फोव हे तिखट फोव आनी हे रोसांतले फोव हे पळया ही प्लेट म्हाजी सगळें पोट भरलें म्हाज्या खावन. आनी हांवें फक्त ते तिखट फोव तितलेच घेतलेले उरलेले नाका म्हणपा लागलो आपले. ए जायन तुगे खावना अजुनी फेमस अंडा दिवाली पार्टी. हे कोणे दिला हे कोणे दिला हांवें दोय खंयचे फोडटलो हे खंयचे फोड दोन्ही सेम ती. खंयचो कलर जाय तुका हो कलर पिंक कलर जाय तें दवरा. कितली चॉकलेटी रे यांच्या. हॅलो फ्रेंड्स विशिंग ऑल माय सबस्क्रायबर्स अ व्हेरी हॅपी दिवाळी. सो म्हाका सकाळच्यान व्हिडिओ काडपाक टायमूच मेळना. मातशे क्लिप्स काडले हांवें न्हंयेच्याले. सकाळीं 5:30 उठून आयज सगळें आयज वॉकिंगेक सुद्दां वचोना. आयज फक्त सगळें डेली वर्क जे आशिल्लें डेली न्हू आयज तर खबर आसा तुमकां दिवाळी. सो सकाळच्यान सगळें निवळ करपाक बिजी आशिल्लें. हांव निवळ केलें मागीर मातशें शिनून कातून दिलें. उरलेलें सगळें जें आसा तें मायन केलें. हांवें कांयच करूना रांदपाचें काम म्हाका तितलें कळना. सो आयज खूब तरांचे पदार्थ केल्ले आमगेर फोव केल्ले. सो हांयेंच्याक उठयलो हांयेंच्याक देन तेल बीन बरें तेलाची मसाज केली अँड उठणे जे आसा उठणे सारयले आनी बरो न्हाणयलो गरम गरम उदकान. हॅपी दिवाळी हॅपी दिवाळी हॅपी दिवाळी. आतां सांग हांयेंच्याक कितें मेळ्ळें गिफ्ट कितें मेळ्ळें म्हाका चॉकलेट मेळ्ळें कोणे दिली बाय माशी. हांयेंच्याक 2 सेलिब्रेशन बॉक्स मेळिल्ले आसा हांयेंच्याक आनी एक तेज्या आत्यान आनी एक तेज्या मावशेन दिला तेका आनी सामको हॅप्पी जाला तो. आनी कांय नाका तेका आतां. सो पयलीं जी जशी दिवाळी आसताली तशी म्हाजी आतां दिवाळींतली हें ना. म्हाका तितलें इंट्रस्ट ना दिवाळीन. कित्याक जे मनशा वांगडा हांव दिवाळी सेलिब्रेट करताली ती मनशां म्हाज्या वांगडा सद्या ना. सो म्हाका तितलें हें ना पयलीं भशेन. पयलीं खूब एक्सायटेड आसतालें हांव सकाळ फुडें उठ्ठालें मागीर तेल बीन काडून बरें उठण्यान बीन न्हांवतालीं मागीर सगळें कितें आरत बिरत खूब कितें कितें आसतालें. सो पळय आनी घरान फराळ आसतलो तरेतरेचो. सो आफ्टर 2019 म्हाजें मनूच गेलां. म्हाका तितलें येत ना अशें म्हटल्यार दिवाळी म्हटल्यार म्हाका एक युज्युअल डे कसो दिसता अशें व्हडलेंशें कितें फेस्टिवल कशें दिसत ना. तरी पूण ट्राय करता हांव मायंड म्हाजें हें करपाचें. तरी तें पॉसिबल ना म्हाका लागून. तरी एक दिवाळी म्हटल्यार युज्युअलूच आसा. सो हांयेंच्याकूय तितलें कळना दिवाळी म्हटल्यार कितें तें. तो म्हणटा नवे कपडे घातले म्हणटकीर तो म्हणटा बर्थडे आतां तो सांगतालो म्हाका ओदर मम्मा बर्थडे जालो न्हू म्हाजो आतां कपडे चेंज करूं. सो ताका दिसलें की बर्थडे आसा म्हणून तेजो. कितें सोंडीन सोंडीन
कसलो पेलो हाडलेलो तुवें फोम्यार तुका तो पेलो बोला गटा कॅमेरात कसो दिसतो तो तुगेलो हेअर कट पळोवया फाटल्यान चल फाटल्यान फुडें चल तसो चल फुडें वय सिरो मरे सामको सारको हें कितें आयज कितें रे हें आयज नवे कपडे कित्याक घातल्या तुवें कपडे घातले तुवें कित्याक घातल्या कितें आसा आयज आयज कितें आसा दिवाळी दिवाळी आसा आयज वदकी सांग तो बर्थडे आसा म्हणून तुगेलो बर्थडे दिवाळी दिवाळी आसा आनी काल राती कितें पळोवपाक गेल्लो तूं राती कितें पळोवपाक गेल्लो कितें पळोवपाक गेल्लो राती गणपासूर नरकासूर तू भिलो भिलो तू नरकासुरा कित्या कित्या भिलो म्हाका पोय दिसता बावलो मरतो पावलो नव्हतो आवली खाता ती खाता सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक करात आनी व्हिडिओ शेअर करा सबस्क्राईब करा चॅनल सबस्क्राईब करा जर चॅनलाची नवी आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाकात विशिंग ऑल ऑफ यू वन्स अगेन हॅप्पी दिवाळी